दोन काटांदर ह्या अफेंडरांनी मारलेले आसा. तांकां आमी रंगे हात पकडलेले आसा. अंडर वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टान आमी तांकां आतां डिटेन करून कोर्टान प्रोड्यूस करतले. खंय दाखयले तांकां? तांकां शिरोड्या जाल्ले. शिरोड्या खंय जाल्ली? शिरोडा चिकनकांट जाल्ले. कितें मेळ्ळें तेंचे कडेन? तेंचे कडेन एक पिस्तॉल, सर्च लायट, बाकीचे बारीक करपाचे हत्यारां, एक पिस्तॉल आनी कार्तूस बारीक बारीक पिस्तॉल. कितले कार्तूस? रिजर्व फॉरेस्ट. ते स्पेशल कास करपाक जाय. कितली किलो आसता? जवळ जवळ एक 7 किलो कितले आसता. दोन दोन म्हणले वायल्ड लायफ प्रोटेक्शनान तांकां 7 वर्सां पर्यंत आनी 25,000 पर्यंत हे जावपाची शक्यता दिली.